कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। गावातल्या लोकांक दर एका सरकारी योजनेचो लाव मेळपाक जाय। सरपंच पंच हांचे सयत तलाठी, पंचायत सचिव, समाज कल्याण तशेंच हेर खात्याच्या कर्मचाऱ्यांची ही जबाबदारी आसा। जे कर्मचारी कामां करिनात तांच्या आड कागाळ करपाक पंचायतींनी फुडें येवचे अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। कारापूर सरवण पंचायतीच्या नव्या इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुख्यमंत्री उलयतालो। आणि स्वयंपूर्ण गोंय जर करतले आसत जाल्यार पंचायतीचो खूब व्हडलो रोल आसता आनी लोकांचो, फक्त सरकारान ठरयलें म्हणून जावचें ना। आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तें स्वयंपूर्ण गोंय गांवांतल्या प्रत्येक लोकांक प्रत्येक सरकारी योजनेचो फायदो मेळपाक जाय। केंद्र सरकाराचें आसतलो, राज्य सरकाराचें आसतलो आनी तें काम म्हणजे सरपंच पंच हांच्या बरोबर गांवांत आसलेलो तलाठी, सेक्रेटरी, सोशल वेलफेअराचो स्टाफ, जितके जाण जे स्टाफ पंचायतीन आसा त्या सगळ्या स्टाफाक तुमी तेंचो वेवस्थीत सर्वे करात, गांवांत भोंवात, तेंच्या कडेन चलात। जाला कितें सोशल वेलफेअराचो स्टाफ, RDAचो स्टाफ, खंयचो ट्रायबलाचो स्टाफ, हे सगळे जाण फक्त पंचायतीन आसता, ते काम एकदां कांयच करिना बरेचशे फावटी। ते येता केन्ना आनी केन्ना वयता। म्हाजो सरळ म्हणणें आहा की सरपंचाक आनी पंचाक अधिकार आसा की तांकां विचारपाचो, तांकां तुमी चला आनी सर्वे करा म्हणून सांगता, आनी अशें जर कोण काम करिना तांची कंप्लेंट डायरेक्टली त्या डिपार्टमेंटाक दियात। म्हणजे सरळ म्हणणें आहा तांकां शो कॉज नोटीस इश्यू करूं येता किंवा तांकां हांगांतल्यान ट्रान्सफर करूं येता किंवा वेळ पडल्यार तांकां सस्पेंड सुद्दां करूं येता। सरकार तांकां पगार दिता लोकांचें काम करपाक। एखादें आमचें म्हणटा की अटल आश्रमाचो फॉर्म भरूंक जाय जाल्यार ताच्या घरा कडेन वचून तेणी भरचो। म्हाजें स्पश्ट मत आसा, एखादो आमचो दिव्यांग भाव आहा, कोणाक पांय ना, तेजो व्हिलचॅराचो फॉर्म तेणी भरचो, ताका व्हिलचॅर मेळोवन दी पर्यंत तो फॉलोअप करचो। हाज्या खातीर तेजें काम आहा, ताका बेश्टो पगार दिना आमी, ताका पगार दितात ह्या खातीर तेणी गांवांत सातत्यान भोंवंक जाय, वाड्या वाड्यार वचोंक जाय, वाड्या वयल्यो समस्या सोदून काडपाक जाय। खंयची तळ्याची आसतली, वाटेची आसतली, ही तितकेच म्हत्वाचें आसा। दुसरी गजाल, गांवच्या लोकांनी ताका म्हणजे पंचायतीक आनी सरकाराक सपोर्ट करपाक जाय। दुसरे वटेन सरवण गावात रस्त्या कुशीक साचिल्लो कोयर पळोवन मुख्यमंत्री सावंतान तिडक उक्तायली। कारापूर पंचायत वाठारांत येवपी सरवण गावांतल्या अंतर्गत रस्त्याचेर कोयर उडोवपाचे प्रकार दिसान दीस वाडत आसात। पंचायतीच्या नव्या इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्या निमतान मुख्यमंत्री सरवणच्या रस्त्यान येतना तांची नदरेक हो प्रकार आयलो। देखून मुख्यमंत्र्यान कारापूर सरवण पंचायतीचेर फोग काडलो। गांव नितळ दवरपाक पंचायतींनी फुडाकार घेवचो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। एके कडेन आत्तां येता पळयतालो हांव, म्हणजे हांव सरवणाच्या रस्त्याक देंवता जाल्यार इतली व्हडली रास पडल्या प्लास्टिकाची। ती कोणाची भायलो लोक येयला तुमच्या थंय उडोवपाक? गांवांतले लोक वयता, वाटेक वयता, थंयसर अशी काडटा आनी पिशवी उडयता। कितें ती घाण कोणाक तुमच्या गांवांत येतली मरे ती? अरे उबोन सगळे रोगराई तुमच्या गांवांत येतली, हेजो तरी विचार करात। गांवच्या शिमेर जे उडयता, कुत्रे हाडटाले तुमच्या घरा फुडल्यान उडयताले। ही अशी कोण करता? अरे वेवस्थीत कित्याक उडयता म्हणटा म्हाका हें कळना। पंचायत जर डेली कलेक्शन करता ते बाना आनी पंचायती कडेन दियात, एके पिशवेन घालून दवरात, पंचायत येवन व्हरतली। आतां म्हणजे हांव हे खोटें म्हाका अक्षरशः म्हाका पळयना फुडें हळशीक दिसली। म्हणजे सरवणांतल्या लोकांनी विचार करपाक जाय। येतना वयतना आमी बरी घाण वास घेताली गांवांत येता, खरोच म्हणजे इतकी रास पडल्या थंय आतां पळयत जाल्यार। म्हणजे विचार करपाक जाय, पंचांनी सुद्दां विचार करूंक जाय। पंचांक लज दिसोंक जाय, आपल्या वार्डांत ही घाण आसा पळय न्ही, त्या पंचांक लज दिसोंक जाय ही कोयर आपूण तरी काडचो म्हणून। त्या वयर सेम वे तो वयर तुमचो वार्ड जाल्यार मुस्लीम वाडो थंय वयता आसतना थंय व्हडली घाण पडलेली आहा। म्हाका दिसता की कारापूर सरवण पंचायती बरोबर हांव फक्त ह्याच पंचायतीन न्ही, गोंयभरांतल्या सगळ्या पंचायतींक सांगता की आपलो गांव आनी आपली पंचायत नितळ दवरपाचें काम हे ग्रामपंचायतीचें आसा। ग्रामपंचायतीचे पंच सरपंच हांच्यांनी इनिशिएटीव घेवची आनी हें करचें। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।